परतोसून तो सामका आज भोगता सौम्या मंदिरांत रिकताना बलिदान भेटोवंक आयल्याव उपकारां करगा दिताव नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता पातकी सौम्या आमी आयल्याव तुजे सरशीन काकूत आमचे दयेन तूं दाखय फावो न्हय म्हणून आमी सौम्या तुजी भुरगीं बक्षी तूं आमची पातकी जिणी परतोसून तो सामका आज भोगता सौम्या मंदिरांत रिकताना बलिदान भेटोवंक आयल्याव उपकारां करगा दिताव नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचनो सुमयेच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा कुटुंबस्मिरितान ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी जमो जाल्याव आयची देवस्तुती आमी देवाच्या काकुळतीन बचाव जाता म्हणलो संदेश दिता पातकां ओळखून ताका लागीं सरूं आनी त्याच सर्गींच्या बापाचे दायेळेचे मुखामळ जावं गरजेची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया ओ भयणीनो देवाच्या काकुळतीन आमी बाचाव जातेल्याव पूण विंचवण आमची बाचाव जावचे या नासाक कारण जावचे आमची विंचवण आमी सारक्या रितीन करूंक देवा लागची कृपा मागया आमची पातकां वळखून घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते परी आमी वांटो घेवया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव वसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान वसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगेवन सदांच संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वागणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुझी सेवा करून तुझे बक्षणे सोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आणि रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वचप तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें आतां सकला देव कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडली परजा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या पेटल्या बंगाराचे वसूल करून तांणी तांची स्तुती केल्या आनी तांकां बळी भेटयल्या. तांणी म्हळां हो म्हजो देव हे इस्रायेला तुका इजिप्तांतलो भायर काडलेलो तो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें ही परजा कितल्या धरून काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रासितलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हणलें सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडल्या त्या परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय. तुज्या सेवक असो हाब्राम असो इजाक असो आनी जाकोब असो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन तांकां बसयलेलें. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयलेलो सगळो देश तुमच्या संततेक हांव दितलो आनी सदां काळ तो तांचें जाय जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदललें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती केस्त धाडली ना. देवाचें उतर हें. देवाचे हांव उरतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. हांव उरतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. काकुळदारा देवा म्हजी काकूत कर. बोकणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो नितळ कर. म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो. तोलो आनी म्हज्या बापाशी वेतोळो. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा
आनी नव्यान एक दृढ मन मुजे थंय आशा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो मुजे तोंड खाण वरी नाका. हांव उठतलो आनी म्हज्या तोंडास वळटलो. सर्वेस्परा उगड मोजे वोण आनी मोजे तोंड तुजी कीर्तना वाडो. देवाक मानवाता तें बलिदान जावन आसा एक काल तें काळी. वय दुखेस्त आनी खालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी वेटलो. हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाशी वेटलो. साम पावलान तिमोतीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयण्यांनो, हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वचता. ताणें म्हाका विस्वासी म्हूण लेगून ताजो सेवक नेमलेला हांव ताका अर्गां दिता. आदीं हांवें ताजी निदां उलोवन ताका दगदून आत्मान केलो. बवरतावेने आसून नेनारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकुळट दाखयली. जेजू क्रिस्तांतय आशिल्ल्या बावरता आनी मोगा बराबर आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक कृपा म्हजे थंय दाराळ मापान वतली. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत्य. पातकाक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातका भितरलो पयलो पातकी हांवच. पूण म्हाका काकुळट लाभोवंक कारण इतलेंच, जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाचे विशेश सुटणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत हांव ताचेर विस्वास दवरन ससण्याचें जिवी जडतयल्या सर्वांक हांव एक देख जमचे पासत. ससण्याच्या रायाक आमार आदरेश आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा जावं सदां सर्वता. आमेन. देवाचें उतार येम. देवाची पळोवकार उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. ख्रिस्तातय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगडचे म्हणयारपण आमचे ताबेन सोडून दिला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 15 वळ 1:30-2. तवळ सभा सुंगागार आनी पातकी जेजूची शिकोवन आयकोंक ताचे सरशी वेतले. हें पळयोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें परपोरूंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगात जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोवन वचत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोडून सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचाचो ना. तो मेळटस संतोशान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा,
म्हजे संगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या नवाय नितीवंतां प्रास पश्चाताप बगून जिणी बदलतल्या एका पत्क्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. तशेंच कोणती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतलें एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोन मारन ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळटच आपल्या इश्टिण्यांक आनी सजारणीक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे संगाता संतोष पावा, कित्याक भायर पडिल्लें नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन जिणी बदल्ल्याच्या एक पत्क्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. उपरांत तो सांगू लागलो, एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तसो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरो विकलें आनी मेळ्ळेलो दुडू घेवन तो पयशेल्या गांवांक भायर गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें वगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तोवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता बाटान दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी कवच्यो सांगोपुणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापाच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत हांवन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापोय आपल्या साकरां आपूण सांगू लागलो, वेगीं वसा आनी आसतल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटां मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मरण पावुल्लो तो आतां जिवंत जाला. चुकोन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. अशें फेस्तसो दबाजो सुरू जालो. हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो फाटीं येवन घरा सरशी पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपूण कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शबीत फाटीं आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुटपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ तसो बापोय भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव खळ्ळो. एकच एक पावटी तुजें उतार हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्ट सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर मुनी एक बोकड्याचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवंताचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता,
तूं सदांच मुजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला, सुकोवन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. हांव उठतलों आनी म्हज्या बापाशी पाटी वेतलों. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कन्नडा भाशेंत अशें वाचलोलो म्हाका एक उगडास येता. दृश्टी बदलिसी नोडो दृश्ಯವೇ ಬದಲಾದೀತು. ಹವ್ಯಾಸ ಬದಲಿಸಿ ನೋಡೋ ಹಣೆ ಬರವೇ ಬದಲಾದೀತು. ವಿಚಾರ ಬದಲಿಸಿ ನೋಡೋ ದೇಶವೇ ಬದಲಾದೀತು. ದೋಣಿ ಅಥವಾ ಹಡಗು ಬದಲಾಯಿಸಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ, ದಿಕ್ಕು ಬದಲಿಸಿದರೆ ಸಾಕು, ನೀ ಸೇರುವ ದಡ ಬದಲಾದೀತು ಮುಂಟ. म्हणजे आमी पळोवची दिश्ट बदलली जाल्यार सक्कड दृश्यत बदलतलें. आमी आमचे अवगुण पयस केले जाल्यार आमचें भविष्यच बदलतलें. आमचो विचार विनिमय आमी जर तर बदलिलो जाल्यार आमचो देशच बदलतलो. आनी लेखक मुखारून म्हणटा, आमी दोन या आमची बोट आमी बदली जाय म्हणून ना, आमी वेची दिशा बदलल्यार पुरो, आमी थडीक पावतेले हांव. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, विंचवणेच्या संवसारांत आमी जियेता. आमचे मुखार जायती विंचवण आसा. आस्पत्रेंत वेंटिलेटरार आसच्या त्या पेशंटाक विंचवण आसा. वांचोवंक थोडो तेंप या तक्षण मरोंक. वेंटिलेटर काडलें जाल्यार तो थंयसर मरतलो. आमच्या मुखार विंचवण आसा. वायट विंचूंक या बरेंपण विंचूंक. आमचे मुखार विंचवण आसा. कितें आमी विंचता ताचेर आमचें भविश्य रुपीत जाता. आमी आज आयकल्लीं तिनी वाचपां आनी आमी थंयसर गायलेलें तें किर्तन आज विंचवणे विशयांत आमकां शिकोवण दितात. पयलें वाचप निर्गमन ग्रंथांतलें आमी आयकलें. निर्गमन ग्रंथांत इस्रायल परजे मदें दोन विंचवणे थंयसर आसले. एक विंचवणो देवाक एक नीज देव म्हणून वळखून घेवचें, आनी दुसरी विंचवण जावन आसली बोंब्या पुजा करची. एक विंचवण जावन आसली सतानितीन चलची, आनी एक विंचवण जावन आसली तांच्या पातकांत लोळची. एक विंचवण जावन आसली देवाची विंचणार परजा जावची, आनी एक विंचवण जावन आसली देवाच्या क्रोधाक बली जावची. पूण इस्रायल परजेन बोंब्या पुजा विंचली निजा देवा वयर. इस्रायल परजेन पातक विंचलें सतानिती वयर. इस्रायल परजेन देवाचो क्रोध विंचलो ताच्या आशिर्वादा वयर. देखूनच मोइसे कडेन उलोवन देव म्हणटा ती कठीण उतरां देवाची आमी आयकता वायच्या पयल्या वाचपांत. ह्या परजेचें काळीज धरून जालां. म्हाका म्हज्या इतल्याक रावोंक सोडो आनी म्हजो क्रोध तांचेर हांव पेटतलो आनी हांव तांकां ग्रासितलो. आयचें कीर्तन नंबर 50, 50वें कीर्तन. थंयसर आमी आयकता दावीद राई ताणें केल्ल्या विंचवणे वयर सुरसुरता. तो देवा कडेन माप मागून म्हणटा, एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी धन्या, आनी एक दृढ मन म्हजें नव्यान रस, अशें म्हणटा आनी आपलीं पातकां वळखून तो रडता. दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलू आपल्या सांगाती भावार्थ प्रगट करच्या तिमोथीक बरयलेल्या
त्या गवळीक पत्रांत अशें उसारता की जेजू एक नीज रुपी, ताका हांवें निजायकी वळखोवच्या आदीं हांवें सूख विंचवण थंयसर केल्ली. ताची निंदा करूंक ताका दोगदूंक हांवें आरंभ केल्लें. पूण केन्ना हांवें देवाची कृपा जोडली गी तेन्ना म्हजी विंचवण हांवें नव्यान सारकी केली. आनी ती विंचवण आज म्हाका जिवीत दिवंक शकल्या. आयच्या वांजेलांत जर तर आमी पळयलें जाल्यार लुकाचो वांजेल 15वो सगळो अध्याय वाक्य 1 तावन 32 वाक्यां म्हणसर थंयसर आमी पळयता. आनी थंयसर जेजू 3 वपारी आमचे समकर थंयसर दवरता. पयली वपार सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची, दुसरी वपार भायर पडलेल्या नाणयाची, आनी तिसरी वपार वेचीक पुताची. जेजून हे तिनी वपारी एका फाटल्यान एक सांगूंक कारण कितें? कारण जावन आसलें जेजू त्या दीस पातक्यां सांगाता आनी सुंकाकारां सांगाता जेवणाक बसुल्लो. आनी ताणें जेवणाक बसयल्लें, पातक्यां सांगाता बसुल्लें तें पळयल्लो शास्त्री आनी फारिसेव तें तांकां सोंसूंक जालें ना. आनी त्या वेळार जेजूक दुरसोन तो पातक्यांचो इश्ट जाला, तो पातक्या सांगाता जेवणाक गेला म्हणून ताका तांणी दुरसातना तांची सूख समजणी, तांची सूख विंचवण ती समा करच्या खातीर जेजू नव्यान तांकां एक शिकवण दिता. आनी पयलें आमी पळयता थंयसर जेजून पातक्यांक कित्याक विंचलें. जेजून पातक्यांक कित्याक विंचलें ताच्या सांगाता जेवणा बसोंक. कारण जेजू आयिल्लोच त्याच कारणा खातीर. आमी जर तर मातेवाचो वांजेल 3रो अध्याय आनी 2री वळ थंयसर पळयता जाल्यार स्नानीक जुवांव जेजू विशांत उलोवन म्हणटा तुमची पातकेची न्ही बदला, कित्याक जेजू येवचो वेळ लागीं पावला, सर्गींचे राज लागीं पावला. जेजू आपणा विशयानच उलोवन लुकाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 32वे वळींत अशें म्हणटा भलायकी आसल्ल्यांक वयसाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून सांगून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय. पयल्या वापारींत सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याच्या त्या वापारींत 100 बोकरे थंयसर आसले. आनी 100 बोकऱ्यांकी थंयसर तांची विंचवण करचें तें स्वातंत्र्य थंयसर आसलें. 9 बोकऱ्यांनी एक वाट विंचली जाल्यार एक बोकरो मात्र थंयसर तावन सुकोवन गेल्लो. तो सुकोवन गेल्लो बोकरो गवळ्या तावन पयस गेल्लो. पयस गेल्लो मात्र न्ही, तो थंयसर गवळ्याच्या कुरपे तावनी पयस गेल्लो. पयस गेल्ल्या बोकऱ्याक थंयसर गवळ्याचें रक्षण ना जालें. पयस गेल्ल्या बोकऱ्याक थंय वाट दाखयतलो कोणूच मेळोंक ना. पयस गेल्ल्या बोकऱ्याक थंयसर सारकी वाट कळीत जावंक ना. पयस गेल्ल्या बोकऱ्याक दुसऱ्या मनजातींनी ग्रासूंचें तें एक बें थंयसर आसलें. आनी त्या वेळार गवळी रागार जायना. भागार सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक सोदून ताची वाट सारकी करूंक तो ताका सोदून वेता आनी मेळिल्लेंच आपल्या खांदार ताका बसयता आनी ताका सारक्या वाटेक फाटीं हाडटा. ताची विंचवण सारकी करन ताका तो रक्षण दिता. आमी केदाळा जेजूच्या आसऱ्याखालची येतावंगी आमची वाट सारकी आसतली. केदाळा आमी जेजूच्या आसऱ्याखाल आमी जी येतावंगी आमकां थंयसर रक्षण आसतलें. आमी केदाळा जेजूच्या आसऱ्याखाल जी येतावंगी आमकां कोणाचेंच बें थंयसर आसचें ना. कित्याक मातेवाचो वांजेल 10वो अध्याय 28वे वाक्यांत अशें म्हणटा की कुडीचो जीव काडटेल्यांक तुमी भियेनाकात, कित्याक आत्म्याचो जीव काडूंक तांचे वरवीं जावचें ना. भियेया बागार कोण कुडीचो आनी आत्म्याचो नाश करूंक शकता, येमकोणांत तो लासूंक शकता, ताका तुमी भियेया.
मोगाचे न्हू दुसरी वापार थंयसर जावन आसली भायर पडलेल्या नाणयाची. ते भायर पडलेले नाणें ताच्या खंयसर ताणें आसा सैगी त्या जाग्यार तावन सकला पडलें. नाणयाक व्हॅल्यू आसा, मोल आसा केवळ मनशाच्या हातांत मात्र. मनशाच्या हातांत तें ना जाल्यार खंयच्याच नाणयाक या दुडवाक थंयसर मोल आसचें ना. कोणाक कोणाच्या हातांत आसूंक जाय गी, कोणाच्या आसऱ्याकाल आसूंक जाय गी. थंयसरच आसल्यार मात्र आमच्या जिविताक एक अर्थ आसा. केदळा तें नाणयें मनशाच्या हातांत जावन चुकोवन एका कोनशार वचून पडलें गी, त्या नाणयाचें मोल थंयसर नापायच जालें. तें नाणयें खंयच्याकच उपकारा पडना तसलें जालें. तें नाणें एकच कागदाचो एक कुडको या लोहाचो एक कुडको जावंक पावलें. पूण धनी त्या नाणयाक चुकोवन गेल्ल्या त्या नाणया विशांत रागार जायना. बगार ते सगळो दीस करसून तो नाणें सोदूंक पडटा. तें नाणें मेळिल्लेंच ताचें मोल कितें आसा गे तें ताका परतून गळसून दिता. तें नाणयें सुरक्षीत रितीन धनयाच्या जाग्यार तें धनयाच्या हातांत तें पावता. मोगाचें न्हू दुडवाक मोल आसचें केदळा मनशाच्या हातांत आसल्यार मात्र. तशें मनशाक मोल आसचें केदळा आमी क्रिस्ती मौल्यांनी जियेता तेदळा मात्र. जेजू क्रिस्ता भायर आमच्या क्रिस्तांवपणाक कितेंच मोल आसचें ना. केदळा आमी ताचे तावन चुकोवन पडटा गे. आमी क्रिस्तांव म्हणून कोणूच आमकां वळखुचें नात. आमी क्रिस्तांव म्हणून वळखून घेयसय जाल्यार सोम्या जेजूच्या वाटेन ताणें दाखोवन दिल्ल्या त्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया. आनी अख्रेक सावन वेचीक पुताची वपार आमी आयकली. वेचीक पुताची वपारींत आमी थंयसर पळयता पुताक मान गौरव आसचो घरांत मात्र. केदळा तो पूत घरांतावन भायर गेलो गी तो पूत जावन उरना. कित्याक थंयसर बापोय आसना. बापोयन मात्र पुताक पूत म्हणून आपोवयेत. घरांतावन भायर गेल्लो तो व्यक्ती एक सामान्य दादलो तो जावंक पावता. घरांतावन भायर गेल्लो व्यक्ती काम करता जाल्यार कामेली तो जावंक पावता. घरांतावन भायर गेल्लो तो व्यक्ती मेस्त्रीचें काम करता जाल्यार ताका मेस्त्री म्हणून आपयता. घरांतावन भायर गेल्लो व्यक्ती इश्टां सांगात आसा जाल्यार तो एक इश्ट जावंक पावता. घरांतावन भायर गेल्लो व्यक्ती तो ताच्या बायलेच्या घरा गेलो जाल्यार तो एक जावंय जावंक पावता. तो शेजाऱ्यांगेर गेलो जाल्यार तो एक शेजारी जावंक पावता. तो हेरां सांगात आसतना तो एक तरणाटो जावंक पावता. ताका भायर कोणूच पूत म्हणून आपयनात. पुताक आसचो गौरव आनी मान कितें आसल्यार तें घरांत मात्र. तशें आसतना त्या वेपारींत धाकटो पूत आपणाचें पूत म्हणलें तें हक्क कितें आसा तें होगडोवन घेता. तो घरांतावन भायर सरता आनी कस्ता नसतांक तो संपटाता. तो मन जातींच्या की उण्यापणाक तो पावता. थंयसर कित्याक म्हळ्यार तो दूख रांगल्लें खाण तो ताचे सांगाता बसून तो खावंक आरंभ करता. मोगाचें न्हू एक वेचीक पुताची विंसवण ती सूख विंसवण जावन आसली. पूण केदळा ताणें ती सूख विंसवण वळखून घेतली गी तो परत्यान ताची विंसवण नव्यान करता. हांव उठतलो आनी म्हज्या बापाच्या घरा फाटीं परततलो. आमी पडल्यारी आमी सोलवल्यारी आमी चुकोवन पडल्यारी केदळा आमी एक विंसवण करता. हांव उठतलो परत्यान पाटी हांव वेतलो तवळू आमी जियेतल्या. आमी पातकां करची सहज. आमचें सैंब मनशा सैंब अस्कत सैंब. पूण कुमसारीच्या सक्रामेंतांत आमची पातकां वळखून घेवन परत्यान देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें आमकां दिलां. तशें आसता आसतना आमकां क्रिस्तांवांक मेळ्ळेलें तें देणें एक वर्तें देणें जावन आसा. मोगाचें न्हू मनशांक जायत्यो ताळण्यो येतात पूण ताळण्यांचेर जैत वरचें आमकां कृपाय तो आमकां तो जोडून दिता. आमी जर तर सस्नाक जेजू संगे जियोंक आशेता जाल्यार
आमी तो एक ताच्या गोवळ्याक आल, आमी ताच्या धन्याक आल, आमी ताच्या बापय म्हणल्यार त्या सारक्या मोगाक आल जियोंक आमी प्रयत्न करया. म्हज्या पातकापणान तावन आमी उठया आनी पातकांत लोळचे आमी कैद कर्ण देवा संगी परत्यान एक जावंक आमी प्रयत्न करया. वेचीक पुता परी आमी घट्ट निचेव करया. हांव उठतलो आनी परत्यान म्हज्या बापाच्या घरा हांव परततलो. तशें परत्यान पुताक कितें मेळ्ळा जाय तो गौरव आनी मान हांव तो जोडून घेतलो. आमेन. उबे रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सत म्हणटा देवाक आमच्या सुम्या जो पवित्र विसरलो अंकार तान जल्मालो पोंच पिलाताकाल ताणे कर सोसले ताका कुसा जोडलो तो मेल्लो ताका आनी केलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांक परतून जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मुसबी करून येतलो. सत्मांता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. मोगळा भाव भयणीनो, आमचे थंय जायत्यो गरजो आसात आनी ते घेवन आमी ह्या दैवीक कुळतीच्या मंदिरांत हांगासर येवन जमल्या. आमचे थंय आशिल्ल्यो त्यो सर्व गरजो आमी आतां बापा समोर त्याच जेजू क्रिस्त मरिफात भेटोवन दिवया. बापा, पयस सभेच्या मुखेल्यांनी तुजी दया आपल्या मिसांव वावरा मारिपात परगट करूंक आनी तांचे ताब्यान आशिल्ल्या शेलयांक मोगान वेंग मारूंक आनी दयेचे मिसांव मुंदर दवरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या आडलते चलोवच्या फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती योजना मांडून हाडूंक आनी गरजेवंतताय उदार जावंक तांचे थंय बरें मोन रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पाताकर आमचो संबंद तुटोवन पयस गेल्ल्या कुटुंबांच्या सांदेची मोना उजवाडाय. तांची सूख वळखून परत पाटी येवन कुटुंबांचो बांद घट करूंक तांकां उदार मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांक आनी युवजनांक तुज्या कृपेन भर. तांणी तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आनी मौल्यांनी वाडोवंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्तांनी आनी प्रायस्तांनी तांच्या कश्टांच्या वेळार तुजो हासरो सोदूंक आनी सोंसणेकायेन तुका लागीं सोरोंक तांकां तुजी मजत लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजाबावारी आजार जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजे काकुलतेचेर भरवोसो दवरन पातकी जिणयेक पाट करन तुजे थंय धांवून येशे आमकां तुजे कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. भोवनपणी आमच्यो स्वंत गरजो आतां बापा समोर आमी दवरया. मोगळा बापा, ह्यो जावन आसात चेड्यो गरजो उक्त्यान आमी उसारलेल्यो आनी गुप्ती आमी तुजे थंय उसारलेल्यो. आमच्या जिणयेंत आमकां कितें गरज आसा तें तुका पयलेंच कळीत आसा. तें आमी बऱ्यान विंचून घेवन आनी कितें जाय तें तूं आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. किते दीव आमी तुका सावन आमची काणी मोगाळ बापा. सावन आमची काणी तुझ्या भुरग्यांक मोग तुजो पदी मोगाळ बापा. मोग तुजो पदी बापा. आमचे मोडले कितें बापा जावन आसा तें तुजें. देखून
마기 오픈디 나우 아사우 남지 가니 사우 남지 가니 온도 와이나스 베테이 타 tuka marmoncha mogal papa tuka marmoncha मोगाळ भाव भयणीनो आमी भेटोवचे हे बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसले जावं दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमे आमच्या पवित्रेच्या जावा सर्वस्फूर्त मानून घेऊ सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सडवणेक उपकाराशी कर हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देहीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजे सोवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव बागार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गोट भोगूंक आमी बरवशान रावताव त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जापांच्या पदवेची दिनवाशी काळजान आमी तुजी स्तुती गायताव Povittel bara så sördes bort Sörgani संसार पडला तुझ्या वैभवान ओ सगी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सगी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरोवन सुसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत ते वरवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावर्त सोगोट परगटुया
सकूच आणि पुनर्जीवन पोणावरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची चडवण बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या पितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडय. फ्रांसीस आमच्या बगे बापा, पेद्र पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अवंकार मोरये देवाचे माये संगती भगवान जुजेत सोपती भगवान दनदुतां सान फ्रांसीस सान क्लारा सान आंतोन सान पियो आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा घेवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाप्पा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी प्रार्थुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागांनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांत समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पोवणे लाभलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमी भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू हांव तुका काळजांत घेता संतोषान तुझे मासरग सेवता तुझे थंय जेजू आवाज एक जाता तुजेर सोम्या पातयेन हांव रावता जेजू ये तू काळजांत पिडार करया टाण्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो मोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तू काळजांत पिडार करया टाण्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो मोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेवतो आतां लालेता जेवणा तुवें मुडो मोडून दिलो देया काया म्हणून तुकाच मेटयलो आत्म्याचे काळजांत उड्यान तूं आयलो कुशेन कुर्सार मोरूंक तयार जालो जेजू ये तूं काळजांत पिडार करया टाण्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो मोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू जिवीतीव सोवुंडो तूं जावन आसा हर एक दिसा उंड्यान म्हाका पोसता आत्म्या मोज्या सदां घटाय दिता ससान जिवीत तूं म्हाका भासयता जेजू ये तूं काळजांत पिडार करया टाण्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो मोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेवतो आतां लालेता जेजू ये तूं काळजांत पिडार करया टाण्यान तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो मोजो तुका सदां नीत त्रेता तुका सेवतो आतां लालेता प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूचे मास आनी रगत आमी आतां घेतलां ह्या सर्गींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशें कुडींत आमी बोगिसो कर आनी आमचें जिवीत न्हय बगा जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वसो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मिसाचे बलिदान भेटयले जावन आसात मानादीक बाप डॅन्सी मार्टीस ते आमच्या कम्युनिटीक नवे याजक जावन आसात तेच्या पयलें स्कूल मिनिस्ट्रींत आसले इस्कॉलचे जायते वावर तांणी केल्लो जावन आसा आतां ते आमच्या प्रेसाचे असिस्टंट मॅनेजर जावन आसात आज भोव अपुरबायतरान मीस भेटोवन आमच्या खातीर उतीम प्रसंग दिले तांकां आनी आमच्या सांगात सा भेटून गेले आमच्या कोयंदाचे वडील बाप मानेदी बाप रॉकी टिकून हांगा तो की तुमच्या नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर्स आनी पात्रिपेची परब वार्षिक महापरब जावन आसा 14 तारीख बुधवारा तावन 23 तारीख शुक्रारा म्हणसर प्रोग्रामा ह्या परी जावन आसात 14 तारखेर सांजेर 5 वरां बावटोवपान उक्तावण प्रधान याजक मानादीक बाब बेंजामीन पिंटो पिरगज वेगार उर्वा पिरगज तशेंच पिडेस्तांचो दीस 16/9/2022 शुक्रारा येवच्या शुक्रारा पिडेस्त आनी मलगड्या पासो प्रत्येक आराधन आनी मीस ह्या आराधने मिसाक मानादीक बाप पनावेंचर कारवार डायसीज ते आमचे सांगात आसतले
आणि ते हे रीती आराधन आणि मिसाचे बलिदान सोलोन व्हरतले सल मालगाड्यांक आनी पिडेस्तांक आमी आपोवणी दिता. हेरांनी येवयेत येवं नजो म्हण कांय ना, पूण तांकां चड प्रामुख्यता दिवची जावन आसा. आनी 12:30 वरार हें मुक्त जातलें. ताचे उपरांत जेवणाची मांडावळ आमी केल्ली आसा. तुमी हळटा जेवन मागीर घरा वचयत. फेस्ताक तयार जावन 9 दिसांचे 9 सप्टेंबर 14 तावन 22 तारीख म्हणसर सांजेर 5:30 वरार आराधन आनी 9 वरार मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमकां सर्वांकी ह्या नव्याच्या दिसा येवंक आमी परतो स्वागत मागता आनी बरें आपोवणें दिता. सप्टेंबर 23 तारीख शुक्रारा सकाळीं 9:30 वरार रेलिकेचो पुरशांव आमी डिवायन मस्सी पुरशांव काडिल्ल्या प्रमाणेंत पाद्री पियोचो पुरशांव काडचो जावन आसा रेलिकेचो. आनी 10:30 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन आसात मानदीक बाब युजीन डी सिल्वा रेक्टर गोंयांत ते आसात. फेस्ता दिसा आनी 2 मिसां आसतलीं. सकाळीं 6:30 वरार कोंकणींत आनी सांजेर 6 वरार इंग्लिशांत ही मिसां आसतलीं. तर सगळें बरेंपण आमी आपणयत आसतना देव आमकां बऱ्या तरान सांबाळूं दी. आनी ही परब आनी नव्याच्या दिसांनी जायत्या लोकांक पाद्रीपेची वळख जावच्याक, जायत्या लोकांक पाद्रीपेच्या विनवणेन जायतें बरें जावच्याक आमी मागोवंक आसा. सनाना प्रायर इन द संत पाद्री पियोचे पुनशेत तुमकां अर्येक लागीं आपण दिसा नव्याच्या दिसांनी आनी मिसाच्या वर्त्या परबेच्या मिसाच्या बलिदानाक आनी त्या पुरशावाक सगळ्यांक येवंक आमी कापजीन फ्राद वत्तायचे आपोवणें एकच उतरान दिता. वडील बापांनी येदोळूच आमकां सांगिल्लें आसा की तें सगळें तुमी करतात तें पाद्रीपेच्या परत्या नांवांत करनासात. तर पाद्रीपेच्या परबेक आयती जावया तयाराय जावन आमी सर बरेंपण आपणावंक देवा लागीं कृपा मागया. पेस्पो तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. बसून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. सोया तुझो संदेश घेऊन कातेपोणी आम्ही सरताव मुखार. तुझे सोम्या सदा पातीव जिविताचे वाटेन पुढे सरता. तुझी कृत्यानी हर्षण कीर्ती गायता. विता संगीतात मियोल विण्या सर्वेस पोरा तुका वाकणता. तुझी कृत्या नियाळो हर्षण कीर्ती गायता. संगीतात मियोल विण्या सर्वेस पोरा तुका वाकणता. बापोय मोगाल सृष्टी करता. महिमा तुझी नावडता. कृपे देण्या आमकां मेळो तुझ्या गोपान आसरो आमकां दिता. तुझी कृत्या नियाळो हर्षण कीर्ती गायता. दिया सर्वेस पोरा तुका वाकणता.
पुत्रा सोवे अंकार मरी आशीर्वाद आमकां कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.